नमस्कार. तुमकां सगळ्या जाणांक येवकार. आमी पळयता की आयच्या धांवपळीच्या जगात आमी एकदां आपल्या घरच्यांची घेवपाक जाय तशी काळजी घेयना आनी आमकां सगळ्यांत घरांत म्हत्वाची जर कोण जाल्यार आमच्या घरांत आशिल्ली महिला, जावं ती आई, जावं ती आपली मिसीस, जावं ती आपले चली, आपली भयण, ज्यो महिला घर सांबाळटात आनी संवसारूय सांबाळटात. आमी खुबशे फावटी पळयता की आपली काळजी न घेता बरेचशे फावटी आपल्या घरातल्या सगळ्या लोकांची ती काळजी घेतात आणि आपल्या आरोग्याकडे सदांच ती दुर्लक्ष करतात. ह्या महिन्यात 8 मार्च जागतीक महिला दिन. आमी 8 मार्चाच्या निमित्तान हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की आमी सगळ्या जाणांनी इनिशिएटिव्ह घेवचो आणि आपल्या घरातल्या असलेल्या महिलेक जी 40 वर्सांच्या वयर आसा तिजो प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप करून घेवप हो खूप म्हत्वाचो आसा. आणि 8 मार्चासान सुरू जावपी ह्या प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप कॅम्पेनिंगान आमी सगळ्या जाणांनी वांटेकारी जावचें आनी प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप करपाक आमच्या घरातल्या महिलेक मुद्दामून आमी आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर किंवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी गोवा मेडिकल कॉलेज, गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे जितके आसा त्या जाग्याचेर आमच्यो प्रायमरी टेस्ट ह्यो फ्री ऑफ कॉस्ट जाता आनी ह्यो सगळ्यो टेस्ट तांचो रिपोर्ट 1 किंवा 2 दिसांनी आमकां मेळटा. हाच्या व्यतिरिक्त आमी गोंयांतली नामनेची हॉस्पिटल्स हांच्यांनी हो हेल्थ चेकअप आपल्या रिजनेबल रेटींत हो हेल्थ चेकअप दवरला. मणिपाल हॉस्पिटल आसतलें, विजन हॉस्पिटल आसतलें, आपोलो हॉस्पिटल आसतलें, अशा पद्दतीची वेगवेगळ्या तालुक्यांतले प्रत्येक एक हॉस्पिटल आसतलें जी ह्या कॅम्पेनिंगान जॉयन जातलें. खरें म्हणल्यार ह्या पुराय हेल्थ चेकअपाची प्रायवेटली टेस्ट करपा खातीर 5 ते 6 हजार रुपया लागता. बट ह्या पुराय हेल्थ चेकअप करपाक तांच्यांनी 1400 टू 1500 पर्यंत चार्ज केला आनी ह्या रिजनेबल रेटात पुराय म्हयनोभर ते सगळे जाण तपासतले. म्हूण हांव सगळ्यांक आव्हान करता की 40 वर्सां पिरायेच्या वयल्या आशिल्ल्या म्हज्या सगळ्या भयणींनी वचून हेल्थ चेकअप करून घेवचो, जेका आमी प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप म्हणटा, जेणे करून आमकां मोठे दुयेंस जावपाचे आसत जाल्यार ते पयलींच कळटले. आमी तेजी काळजी घेवपाक शकता आनी आमी तेजी ट्रिटमेंटूय घेवपाक शकता. म्हणून गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स किंवा सकयल आशिल्ली प्रायवेट हॉस्पिटल्स हांच्या कडेन हो हेल्थ चेकअप करचो आनी आपल्या आरोग्याची काळजी घेवची. जागतीक महिला दिनाच्या निमित्तान सगळ्यांनी वचून हेल्थ चेकअप करचो आनी विशेश करून दादल्यांनी आमच्या सगळ्या महिला वर्गाक हो हेल्थ चेकअप करपा खातीर प्रमोट करचें. हांव परत एकदां जागतीक महिला दिनाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं.